नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. 6व्या जीएसटी कावन्सिलाच्या बसकेन जीएसटीत केल्ल्या सुदारणांक लागून नेक्स्ट जन जीएसटी रिफॉर्म्स केंद्र सरकारान मान्य केला. केंद्र सरकाराचो हो इतिहासीक निर्णय जावन आसा अशें म्हणीत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी देशाच्या लोकांक दिवाळी पयलीं व्हड भेट दिल्या अशें सांगलें. 22 सप्टेंबर सावन सुदारीत जीएसटी देशभर लागू जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. गोंयच्या पर्यटन, शेतकी मळ, उद्देग तशेंच खण वेवसायाक ह्या सुदारीत जीएसटीचो फायदो जातलो. करदात्यांचो आंकडो वाडटलो. उत्पादन निर्मिती, कापड निर्मिती, निर्यात हाका लेगीत चालना मेळटली अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. जीएसटी लागू केल्ल्या उपरांत राज्याच्या शुल्काच्या येणावळीत 74% वाड जाल्या जाल्यार कर शुल्क भारताचें प्रमाण गोंयांत 112% वाडलां अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. दिल्लीत 56व्या जीएसटी कावन्सिल बसके उपरांत काल पणजेक घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत मुखेलमंत्र्यांनी ही म्हायती दिल्या. बिरेस्तारा बिट्स पिलांनी गोंय संकुलान आनीकूय एका विद्यार्थ्यान आपलो जीव सोंपयलो. हे विशीं मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी काल हुस्को उक्तायला जाल्यार दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्याच्या अध्यक्षतेखाला समिती स्थापन करून ह्या प्रकरणाची खोलायेन चवकशी करपाचो आदेश आपणे दिला अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ह्या समितीच्या अहवालाचो निर्णय घेतले आनी उपरांत फुडले प्रतिबंधात्मक उपाय चालीक लावपा खातीर निर्देश जारी करतले. उत्तर गोंयान अशीच समिती स्थापन करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. समुपदेशन आनी प्रतिबंधात्मक उपाय करपाक संबंदीत संस्थांक सल्लागार आनी सुचोवण्यो दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी मुखार म्हणलां. जीएसटी दराचे नवे स्लॅब वा सुधारणा वेवसाय गिरायकां खातीरूच फायद्याचे ना जाल्यार ते समाजा खातीरूय फायद्याचे आसा अशें गोवा चेंबराच्यो अध्यक्ष प्रतिमा धोंड हांणी म्हणलां. विमा आनी भलायकी सेवांचेर जीएसटी परवडपी आशिल्ल्यान मागणेंत वाड जातली. हाका लागून देशाची सामाजीक आनी अर्थीक वाड घटमूट जावपाक मजत जातली अशें गोवा चेंबराच्यो अध्यक्ष प्रतिमा धोंड हांणी मुखार म्हणलां. दर कपातीक लागून जीडीपी वाडीत भर पडटली. हाका लागून राष्ट्रीय विकास दर 0.5% वाडपाची शक्यताय आसा. उणो केल्ल्या दराक लागून खर्च करपा योग्य उत्पन्न वाडटलें आनी ऑटोमोबायल, गिरायक उपेगी वस्तू, कपडे आनी हेर म्हत्वाच्या उत्पादनांची मागणी वाडटली. उणो अनुपालन खर्च आनी उण्या केल्ल्या कराचो लाभ सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देगांक जातलो अशें गोवा चेंबरान मुखार म्हणलां. बांबोळे गोंय वैजकी महाविद्यालय आनी हॉस्पिटलाच्या वाठारांत येवपी टर्शरी कॅन्सर सेंटराच्या 3ऱ्या स्लॅबाची कामाची पळोवणी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी प्रत्यक्ष भेट दिवन केली. टर्शरी कॅन्सर सेंटर वरवीं दुयेंतींक बरो उपचार सेवा दिवपाक कटिबद्ध आसा अशें मंत्री विश्वजीत राणे हांणी मुखार म्हणलां. दुयेंती खातीर ह्या सुविधी वरवीं खाशेल्या सेवांचेर लक्ष केंद्रीत करतले. कॅन्सर सारक्या दुयेंसाचेर उपचार परवडपी दरान करपा खातीर PPI-LT वांगडा कबलात करून दुयेंतींक बरे करपाची सुविधा हाडपी मेगा वैजकी शिबिरां आनी AI यंत्रणे वरवीं चालना दिवपी कॅन्सराची तपासणी ह्यो सुविधा सरकार उपलब्ध करून दितले अशें मंत्री विश्वजीत राणे हांणी मुखार म्हणलें. हॉकींत राजगीर आंतरराष्ट्रीय मैदानाचेर आशिया करंड वस्तादपण सर्तींत सुपर 4 स्टेज मॅचींत भारतान मलेशियाचेर 4-1 अशें वर्चस्वपूर्ण जैत मेळयलें. ह्या जैताक लागून भारत आतां 4 गूण मेळोवन सुपर 4 गटांत पयल्या क्रमांकाचेर आसा. तातूंत कोरिया, मलेशिया आनी चीन हांचोय आस्पाव आसा. फाल्यां सुपर 4 पूल स्टेजांत भारत चीना आड खेळटलो. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या कांय सुवातींनी हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें पणजी वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.